एलायन्स जे तांचे बरोबर ना तांकां ती लेटर बरोवप न्ही तें. म्हाका कितें आहा, आमी ऑलरेडी आसात न्ही ताचे बरोबर. म्हजे कडेन फॉर्मल ऑर इनफॉर्मल लेवलाचेर टॉक्स जे करपाक जाय ते जेन्ना जाता तेन्ना स्टार्ट करुया. पूण ताणी म्हणिल्लें की एक कितें कमिटी काडटले अशें म्हणून हांवें पेपरार वाचिल्लें तुमच्याच खंयच्या तरी पेपरार की तांचे डेस्क इन्चार्जान म्हणिल्लें की एक कमिटी काडटली आनी ती कमिटी आमचे कडेन उलयतली 30 तारखे पयलीं म्हणून. आज 30 तारीख जाली, अजून मेरेन कमिटी अशी म्हाका कोणें उलोवंक येवंक ना. पूण गिरीश बाबान म्हाका एक मॅसेज घाल्ली की आपूण तामिळनाडू वता आनी 5 तारखेक येवन आमी उलोवया म्हणून. हांवें बरें म्हणटा. आमी जें कितें करपाक जाय ओपोजिशन पार्टी म्हणून, गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून, तें आमी थंय आमी पांय घालतले. आनी एक ऑल्टरनेटीव मॉडल आज BJP चलयता तो हो मॉडल गोंयचे खातीर बरो आसा. हें लोकां कडेन डिस्कस करून हो गोवा चार्टर म्हणटा तो घेवन आमी फुडें वतले. Like, subscribe, and get notified.